देसांतले शेसूक बसूंक आयले पयशिल्ल्या देसांतले शेसूक बसूंक आयले तेग विद्वानो तेंतीचे आपलो गांव सोडून आयले नोकेत्रां फाटल्यान गेले जेरुसल्याक ते शेवटी पावले. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं आनी तुकाय दिव. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सव्य आसूं. तुमचेय सवे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, आज पवित्र सभा जेजूचे आप परगोटणेची परब करता. जेजून देवाच्या पुतान सुपुल्ल्या जेजून आपणाकूच परगोट केलो देवाचो पूत आनी कोणाक ओन बावार्थ्यांक विदेशांक. आमच्याय जिवितान ह्याच जेजूची परगोटणी आमी एकामेकाक न्हूच फकत आमचे मदें पूण ओन बावार्थ्या मदें परगोटूंक आमकां देवाचें आपोवणें. ह्या पवित्र मिसान आमी कुरपेन वांटो घेवचे खातीर पातकी म्हूण ओळखून घेवया आनी आमच्या पातकांचें बोगसणें मागुया. सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुनी हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटा दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच सांकवार मारीक सगल्या देवदूतांनी भोगतां आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनीत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टां संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देव बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. ह्याचे मीस आमी भेटयता क्रिस्टिना आनी लेस्टर हांचो काजाराचो दीस तांचे पासत आमी देवा बापा लागीं मागता. तेच परी आमी पिडेस्त आसलोल्या पासत बापाक विनयता. कामिलो ब्राज हेय आमच्या भावाक पिडेंतलो बरो कर म्हूण आमी मागता. मागुया आख्या संवसारा पासत कोविड-19 ही पिडा संवसारांतली नपयत जावंक. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, आयच्या दिसा तुवें एका नोकेत्राच्या उजवाडान सगल्या पोरजांक तुज्या एकल्याच पुताची ओळख दिली. ताचे वरवीं तुकाय आमी भावार्थान ओळखूंक पावल्या. तशें एक दीस तुज्या मोहिमेवंत मुखामोड रूप पडोवन निरंतरी आनंद भोगूंक आमकां पावय. हे आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता रासभट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. उठ पोरजोडीत जा, उदेल्लो सुर्या, जोरी प्रितुमेर अजून रात चलता आनी पोरसांचेर काळोख विस्तारला. तरी तुजे वयर
सर्वेस्पराची मोहिमा पोरजोलता तुजेर सर्वेस्पर आतां वयर सरता देवाची मोहिमा तुजे वयर फांकता राष्ट्रां येतात तुज्या उजवाडाक तुजे उदेवाक ताच्या पोरजोलाक आशेतात राजा दोळे उबारून सौभोवती फिरोय सौभोवती पळे एकठांय जावन सगळीं तुजेशी येतात पयस सोतियाना येतात सगळे पूत तुजे आत तुजे दुवांक हातार दोन हाडटात अजाप जावन सगळींच पोरजोळीत जातीत होय तुजे कालीज दादोशी जातले तर तुजे उंटयेंत सागरा दर्याची व्हांवतली गिरेस्काय राष्ट्रांची दौलत तुका मेळटली तुजो गांव बरोवंक हिंडांनी येतली उंटां मिडियानाची आनी एफाची इश्पा भायर कारां शेबातावन येवन भांगार धूप हाडून देवाची स्तुती गायतली सगळीं देवाचें उतर हे देवाचे व्हड उपकार आमचो जबाब तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपोट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपोट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां देवा राजाक तुजे शाणेपण दी तुज्याच नांवाक नीत करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातांत घाल असो तो न्याय नितीन तुजे पोरचेची मनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बलांक नीत करून दितलो सबाब तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपोट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां ताच्या काळार वस्तली प्रमाणीकपण आनी शांती चोंद्रीम असो सोर शेकान शेक ती तोखतली एका दर्यातावन दुसऱ्या दर्या पर्यान न्हंयचे देगेर तावन पृथ्वीच्या शिमा पर्यान ताची रासवट चलतली सबाब तुजे मुखार सर्वेस्परा सरपोट पडटलीं सगळीं राष्ट्रां भाग्योन पावलून एफेक्ताराक बरयलोलें चिटीवेलें वाचप भावा भयणीनो देवान तुमकां फुंक्याचें देणें दवरलां तें तुमकां पावपाचें मुण्यारपण तेणें म्हजे आदीं केलां म्हूण तुमी घोडे आयकलां जातलें आनी हांवें निकतेच थोड्या उतरांनी बरयलां तशें आपलो गूट उक्तो करून देवान म्हाका ताची वळख दिल्या ह्या गुटाची खबर आदल्या पिणक्याच्या खंयच्याय मनशांक मेळ्ळी ना पूण आतां आत्म्या उद्देशी तो उक्तो करून देवान आपल्या भाग्यवान दोरदूतांक आनी प्रवाद्यांक ताची वळख दिल्या म्हणजे शुभवार्ता मानान उद्देशी क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान अणभवार्थ्यांक तीच त्यास मेळ्ळ्या ते कुडीचे ते सांदे जाल्यात आनी तेच बासावणेंत तांकांय वांटो आसा देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार उद्गार सर्वेस्पराक सोयीसोय सर्वेस्पराक सोयीसोय सर्वेस्पराक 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 सोयीसोय समयाचे नौकेत उदेल्लें पळोवन आमी ताका नमस्कार करूंक आयल्या सर्वेस्पराक सोयीसोय सर्वेस्पराक सोयीसोय सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक
पोराक सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. माथेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. हेरोद राजा राजवट चलयतालो तेन्ना जुद्याच्या बेतलेहेमांत जेजू जल्मल्या उपरांत उदेंतिकतान कांय विद्वान जेरुजाल्याक आयले आनी अशें तांणी विचारलें, निकतोच जल्मला तो जुदेवांचो राजा खंय आसा? ताचें नखेत्र उदोललें आमी पळयलां आनी ताका नमस्कार करूंक आमी आयल्या. हें आयकून हेरोद राजा आकांतलो आनी ताचे बरोबर आख्खें जेरुसालेम, समेस्त मुखेल यादनीक आनी पोरजेच्या धर्मशास्त्र्यांक जमोवन क्रिस्ताचो जल्म खंय जावचो आसलो ते विशीं ताचे कडेन तो विचारूंक लागलो. तांणी ताका जबाब दिलो, जुद्याच्या बेतलेहेमांत, कित्याक बाकणारान अशें बरोवन दवरलां. आनी तूं जुद्याच्या प्रांतांतल्या बेतलेहेमा, जुदाच्या मुलक्यां मदें सगळ्यांहून ल्हान न्हय तूं, कित्याक तुजे थावन निपजतलो एक फुडारी. आनी तोच म्हजे इस्रायल पोरजेक गोवड्या पोली चलयतलो. तेन्ना त्या विद्वानाक कुशीन आपोवन व्हरून नखेत्र केन्ना दिश्टी पडलें ते विशीं हेरोदीन ताचे कडेन बारकायेन विचारून घेतलें आनी तांकां बेतलेहेमाक धाडटाना म्हळें, वचात, बाळकाची सारकी खबर घेयात आनी तो तुमकां मेळटोच. हांवें वचून ताका नमस्कार करचे खातीर म्हाका कळयात. राजाचें आयकून ते भायर सरले आनी तांणी उदेताना देखलोलें तें नखेत्र ताचे मुखार वचूंक लागलें आनी बाळक आसलो ते जाग्यार पावून थांबलें. नखेत्र पळोवन ते एकदम खुशाल बरीच जाले आनी घरांत भितर सरून बाळक आपली आवय मारये लागीं तांकां मेळ्ळो आनी सरपटून तांणी ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपलीं भांदाळां उकडून ताका ही देणी समर्पिली, भांगार, दूप आनी गोंदळोस. पूण हेरोदिशी परत वचना जावंक देवान तांकां सपनान शिडकायले आनी दुसरे वाटेन आपल्या देसांत ते परतले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, आज जेजूचे आप परगोटणेची परब आमी समरमता. आप परगोटणी म्हणल्यार कितें? देव आपणाकूच परगोडटा म्हणजे आपूण तुमचो सरवणार. आनीक देवान कोणाक आपली परगोटणी केली काय? ही देव परगोटणी आपली करता उदेंतीच्या मनशांक. आनीक हे मनीस येवन ह्याच बाळकाक मेळटात. मोगाच्या भयणी भावनो, देव आपली पदवेन आपली परगोटणी करता. कोणाक काय? अन बावाडती मनशांक. अन बावाडत तांकां नासलोलो. इस्रायल परजे भाशेन देवाची वडोवक तांकां नासली, तरूय पूण देवाची येवजण न्हयच फकत इस्रायल परजेक आपल्याक दाखोड करूंक, पूण विदेशांक दाखोड करूंक. आनीक हें बाकीत आदल्या कोरांत आमकां दिश्टी पडटा. जेजू संवसारांत येवच्या आदीं सुमार 600 वर्सां आदीं इजायस प्रवादी उलोवन ही देवाची येवजण ही इस्रायल पोरजेक सांगता. इस्रायल पोरजा बाबिलोनाच्या निर्वाशांत आसली आनी थंयसर ही पोरजा दुखां बरीत आसली.
दुखाची किरणां तांचेर पडल्या अशीं दिसतालीं. आनी हे वेळार हो प्रवादी हे पोरजेक घोटाय दिता, उठ पोरजोडीत जा, उदेलो सुर्या जंय प्रितुमेचेर अजून रात चलता आनी पोरजांचेर काळोख विस्तारला तो तुजे वयर सर्वेस्पराची मोहिमा परजळटा. ही पोरजेक ही खबर सांगता. त्या काळार जेजू येवच्या आदीं जायत घडये हे पोरजेक हो प्रवादी कितें सांगता तें समजूंक ना. तरी पूण आयच्या काळार आमकां ताची समजणी मेळटा. आनी उपरांत हो प्रवादी सांगता, विदेशाक हो सुर्या परजळला आनी विदेशी उंटाचेर बसून ताका मेळूंक येतले. हे खातीर तुमी भिवूं नाकात. आशिर्वाद तुमचेर पडटलो, जरी तर आज पडचें ना पूण 600 वर्सां उपरांत तरी पडटलो. हे पोरजेक खबर नासली. तरी पूण हे पोरजेक हो प्रवादी हें आश्वासन दिता, तुमचेर एक किर्ण, खोशेचें किर्ण पडटलें, खुशालकाय तुमच्या जिवितान भितर सरतली. हें हो प्रवादी हे पोरजेक दाखोवन करता. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत बागयोत पावलू एफेसकारांक बरोवन म्हणटा, तांकां खेरीतपणी सांगता, क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान ओन भावार्थ्यांक दायज मेळ्ळा. म्हणटूच म्हणजे क्रिस्ताक जी एकवटात आनी हे क्रिस्ताच्या एकवटा वरवीं न्हयच फकत भावार्थ्यांक, इज्रायल परजेक, पूण ओन भावार्थ्यांक. आनी ओन भावार्थी तांकां देवाची ओळख ना. तरी पूण हो देव देवानी आपली वळख दिल्या अशें बागयोत पावलू हे एफेसाचे पोरजेक दाखोड करता. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता ते विद्वान, इंग्लीश भाशेन आमी म्हणटा वायज मॅन, म्हणजे जाणार शिकलोले जेजूक भेटूंक येतात. कसली जाणवाय तांकां आसली? तांकां जाणवाय आसली नोखेत्राची. दुसऱ्या उतरांनी मोडबार जी प्लॅनट्स जातात ताचेर ते सोद करताले. आतांच्या काळा प्रमाणे आमी तांकां सायंटिस्ट म्हणूंक जाता. आनीक हे आपली जाणवायेन ते हे नखेत्राक पळयतात आनी तांकां गमून येता हे जाणारांक हे नखेत्र बेश्टे न्हय. आनीक ते हे नखेत्राक पळोवन कोण तरी जल्मला हाची सोदीक ते आयले. हे जाणार सायंटिस्ट ते काळाचे अनभावार्थी ते. तरी पूण तांकां देव दाखोड करता की एक सर्वणार जल्मला. जेन्ना हेरोदीक ते विचारतात, हेरोद घाबरलो, हांव राजा आनीक म्हजे बगर आनी कोण राजा आसा काय? आनी तांकां धाडटा आनीक परतून येवन ताका भेटूंक लायता बाळकाक ना करूं. पूण देवदूत तांकां सपनान शिडकायता आनीक हे विद्वान उदेंतीचे दुसरे वाटेन परत वेतात. मोगाच्या भयणी भावनो, आयची परब जरी तर तिनूय वाचपां आमी एका बरोबर घातलीं जाल्यार एकूच संदेश दिता. देव आपल्याक परगट्टा, न्हयच फकत भावार्थ्यांक पूण अनभावार्थ्यांक, विदेशांक. आनी ही देवाची परगटणी मोगाची परगटणी. तर प्रितीच्या भयणी भावनो, आज आमकां देवाचो उलो कितें काय? आमी आज आमचेच भितर वचून नियाडची गरज. खऱ्यांनीच हांव ह्या आपणेच परगटलेल्या जेजूक वळखता वो ताची वळख म्हाका ना काय हाचेर आमचें लक्ष घालुया. खऱ्या जेजूक आमी वळखुया. आनी जरी तर हांव वळखता दुसरे सुवातेर जाल्यार हे जेजूक अनभावार्थ्यांक परगटूंक, वळखोन आसलेल्यांक परगटूंक हांव कितें कोत्ता काय हाचेर आमी लक्ष घालुया. तिसरे सुवातेर हे विद्वान जाणार मनीस. आमच्याय जिवितान आमी जायती जाणवाय आपणायता. आमकांय शिकप आसा ह्या संवसाराचें.
आनीक आमी वेगवेगळी आमची शिकप करून आमी उंच पावल्या, आमची तकली चडल्या, गिन्यान वाडला. पूण ह्या गिन्याना वरवीं आमी देवाक मेळूंक सोदता वो ह्या गिन्याना वरवीं आमच्या चिंतपा वरवीं आमी देवासून पयस वेता काय? हे विद्वान देवाक मेळूंक येवंक लजले नात. जायते फावट आमकां आमचें गिन्यान, आमचें लॉजीक आमकां देवासून पयस व्हरता, आमकां अनबावार्थी करता. सगळेंच अशें न्हय, पूण जायते गिन्यानाचे मनीस, जाणार मनीस ह्या देवा बगर आपलें कांयच चलोना हेंवूय वळखून घेतात. ह्या विद्वाना भाशेन आमकां दिल्ल्या गिन्यानान देवाक वळखूंक आमी प्रयत्न करता काय? आमचें गिन्यान वापरून ह्या पवित्र पुस्तकान आमी वेता काय? हाचेर आज आमी लक्ष घालुया. देवान आपणाकूच परगटलो, विदेशांक ताणें परगटलो आपल्याक, आनीक आमकांय ह्याच अनबावार्थ्या मदें आमच्या जिविताचे चाली देखींतल्यान परगटूंक आमकां आपयता. हीच कृपा आमकां ह्या पवित्र मिसान मागुया अशें जावं. आमच्या भावार्थाची स्वता आमी उच्चारुया. सोत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गान प्रितमीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो, आंकवार मरयेंतान चलमलो, पोंच पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जाला, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, जुवेल मेल्ल्यांची म्हूण सुबिकून येतलो, सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भक्षणे, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. हे वेळार ओगेपणांतल्यान आमची मागणी बापाक उबारुया. जाणें आपणा खातीर मागूंक लायलां तांचोय उगडास करुया. आमची कुटुंबां उबारुया. संवसार कोविड-19 पिडेन बोडबोळटा, आख्या संवसाराक पिकोवणी मागुया. सगळीं आमची मागणी एक करून नमान मरिये म्हणुया. नमान मरिये, कृपेन बोलली, सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा, ओस्त्र्या मदें सदोव आनी सदोव तुजो पूज्य येसू. भगेंत मरिये देवाची माय, आमा पाप्यां खातीर मृत कोर, आतां आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. Purni Bapak bedowo Magar naka rupe naka Aplia karsa sovevopu Jesu tu shekalis magta Aicha disa akechine Deva kushi kuris lego Mogan vengon shivisodo Jesu tu shekalis magta. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सोर पदवेदार देवा आमच्या मोगाड बापा, आमी आज तुका भेटोवंक भांगार धूप आनी गोंदरोस घेवन येवंक ना. भोगोर गोवांचो उंडो आनी दाकाचो सोरो ह्या देण्याच्या रुपान जेजू क्रिस्ता तुज्या पुताक आमी भावार्थान ओळखता. ताचें बलिदान करता आनी ताका आत्मीक पोसणाक घेता. तर तुजी पवित्र सभेच्या ह्या देण्याचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल म्हूण मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचेही सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय भाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काडी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुजे सरवणेचे सासणीक येवजून उक्तें केलें आनी तो सगळ्या पोरजांचो उजवाड म्हूण दाखयलें ओनोन पूत तुजो आमच्या विनाशी सैमान दिसती पडलो ताचें ओमरपण परजळ्ळें आनी ताणें आमचें सैम नवें केलें देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर दोलबारा सांगाती तुजें मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्वर तूं सर्ग आनी संवसार भल्ल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय उंचर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणी कराराचें रगत पातकाचें बोगसणें मेडच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतेलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावार्थाचो गूट परगटुया तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सर्वणारा आमची सरवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सरवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतलें आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसिस्क आमच्या भाग्योन बापाक फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापाक आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची खाकृत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन धर्मता आनी सर काडी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता
तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जजियत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोमियाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. जेजू मोगडा, म्हज्या काळजान तूं आयलाय. ह्या तुज्या पवित्र कुडी रोगताच्या जेवणा पासत तुका दिन वाजता. ह्या तुज्या कुडी रोगताचे कुरपेन तुका वळखूंक तूं म्हाका कुरपेवंत करताय. ह्या तुज्या कुरपे पासत तुका दिन वाजता जेजू. हे कुरपे वरवीं तुका परगटूंक म्हाका तूं तयार कर. असलेंच येणें असलेंच देणें आमची पोरजाय ओंतरेकता जांकां तुका शेवूंक मेळना. हे वेळार ओत्मीक दर्शन स्पिरिच्युअल कम्युनियन आमच्या भावा भयणां लागीं कर आनी तुका शेवल्ल्या पोरी जेजू तांकां बगूं दी. आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या भोव मोगाळ बापा, विद्वाना पोरी आज आमी जेजू बाळकाक सैमाच्या दोळ्यांनी पळोवंक ना, तरी जिव्या भावार्थान त्याच जेजूक उंड्या सोऱ्या रुपान ओळखिला. ताका आमचे भितर घेवन वेंगयला आनी आमचीं काळजां ताका भेटयल्यान. तेच परी जिविताच्या सगळ्या गणितांनी आमची भावार्थाची नदर जेजूचेर आसूं. मोगान ताचो पाटलाव करून जेजूची वाट आमच्या ओग क्रिस्ती भाव भयणांक आमी दाखोवं. शेकी एक दीस आमी स्वर्गार सगळीं ताच्या पोरजोडान सुकेस जावं तुका दिनवासूंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां कांय वेळ पवित्र संस्कारांत आसलोल्या जेजूक नमस्कार करुया. लिपून रावलोल्या देवा उंड्या सोऱ्यान रूपां लिपलोल्या
तुका पोरणे पाट कोरता भक्तीपणान तुका वंदिता मोशे हिणोलके काळी सारके कालते साता तुझ मुखार तुझ नोदरूस घालून सगळो स्विरून येता जीव मोसो. लिपून रावलोल्या मोगाच्या जेजू, म्हजे पासत आमचे पासत ह्या उंड्यान तूं लिपलोलो आसाय. देव तूं, दोनी तूं, सोमी तूं. हेंच तुजें दोनीपण आमी ओळखून घेता आनी तूं आमचो देव म्हूण तुजे मुखार सर पडटा सोम्या. नमस्कार तुका करता मोगांचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता मोगांचो तुका दिता. जेजू मोगाडा, नमस्कार आमी तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. ह्या आमच्या जिवितान तुजो आशिर्वाद तूं आमकां दिताय, कृपेन तुजे आमकां भरताय, सगळीं देणी तुजी वतयताय, पिडेंतलीं आमकां निवारताय, निवारलीं सगळ्या तुज्या देण्या पासत जेजू तुका वाखाणटा. नमस्कार तुका करता मोगांचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता मोगांचो तुका दिता. जेजू मोगाडा, नमस्कार तुका करता, दिनवासता तुका. आयच्या दिसा काजाराचो दीस मनयतल्या क्रिस्टिना आनी लेस्टर ह्या जडप्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तुज्या आशिर्वादान तांकां भर आनीक जें तीं अंतरेकतात, जें तीं मागतात, तशी आवय मागता तें तांकां फावो कर. उबारता जेजू तुका आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या जुजे मास्करेनेस, मारिया de कार्मो हांचेरूय वाडदीस मनयतल्यांचेर तुजो आशिर्वाद मागता. हेर आमची भाव भयणां आपलो काजाराचो दीस मनयतात, जल्माचो दीस मनयतात, हेर दीस मनयतात, तांकांय तुज्या आशिर्वादान भर म्हूण आमी मागता. नमस्कार तुका करता मोगांचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता मोगांचो तुका दिता. जेजू मोगाडा, हे वेळार तुका दिनवासता सगळ्या बरेपणा पासत तुवेंच जायत्या आमच्या भाव भयणांक प्रश्नांतलीं सोडयल्यांत, पिडेंतलीं निवारल्यांत. खुरीस व्हरूंक जेजू तुवें तुजो आदार दिलाय. वेगवेगळे प्रश्न आसले तांकां तुवें जाप दिल्याय जेजू. सगळ्या बरेपणा पासत जिवे देवा तुका आमी वाखाणटा.
जिव्या देवाक वाकंठ सगळ्या काळजान देन वाजता जिव्या देवाक वाकंठ सगळ्या काळजान देन वाजता. जिव्या देवा तुका वाकाणटाव आमी. तूच आमचो धनी. हे वेळार पिडेस्त भाव भयणांचो जेजू उगडास करता. जाणी आपणा खातीर मागूंक लायला, आपल्या कुटुंबा खातीर मागूंक लायला जेजू, ह्याय कुटुंबाचो धनी हांव उगडास करता. हे वेळार पिडेंत आसलोल्या कामिलो ब्राज हाका तुज्या हातान घालता. सावियो दायस हाकाय पुरती भलायकी दी. आनाकल्या दिसोसा आनी हेर आमची भाव भयणां जाणी आपणा खातीर मागूंक लायला, तांचेय पासत जेजू तुजे मुखार विनंती करता. हे वेळार जेजू तुका आभारता. सगळी आमची बोर्देची पवित्र सभा पिडेंत वडवळटा. ती वेगवेगळ्या प्रश्नांनी, कुटुंबाचे प्रश्न, व्यसनाचे प्रश्न, सगळ्यांचेर तुजी नदर घाल. उबारता जेजू तुका आख्खो संवसार कोविड-19 पिडेंत वडवळटलो. दर एका पिडेस्ताक तुज्या रोगतान धुवन काड. आमचे बोर्देचे वाठार तुज्या हातान घालता, तुज्या रोगतान धुवन. आमचें गोंयचें राज, भारत आमचो देश, अमेरिकेचो देश, कॅनडा, ब्राझील, रशिया, UK ह्या देशाचेर जेजू काडे खूब आयिल्लें अशें दिसता. ह्याय देशाचेर तुजें उमोडीक रगत शिवराय. उबारता तुका फ्रांस, इटालिया, स्पेन, जर्मनी, आफ्रिका, मोजांबीक घाल. आख्ख्या संवसाराचेर जेजू तुजी दिश्ट घाल. तुज्याच रोगता वरवीं जेजू हो संवसार पेकय. तुज्याच हातान आमचो जीव प्राण घालता जेजू. तूच आमचो आसरो, तूच आमचो बरवासो जेजू. तुजेरूच आमी पाती येता. जेजू मोगडा तुज्या हातान जीव प्राण मोजो. तूच मोजो आसरो. तुजे विणे ना शांती ना बरवासो. तुज्या हातान जीव प्राण मोजो. तूच मोजो आसरो. जिणेंत मोजे तुजे विणे ना शांती ना बरवासो. जेजू तू मोग जीवो. अमृत जिविताचो दारू तू आत्म्याचो. जेजू तू मोग जीवो. अमृत जिविताचो दारू तू आत्म्याचो. कुवर सोडवणेचो. ओगेपणांतल्यान आमची मागणी जेजूक उबारुया. अगणीत काकूतीच्या देवा, आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस हे पिडेंत कश्टवतल्या पासत मागूंक तुजे मुखार आमी सरपटलेलीं आसा. ही पिडा नपयत करूंक तुजो आशिर्वाद
हे पिडेन आसलोल्या सगळ्यांक बेगीनूच इलाज. पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक, नर्सींक, हेर वावुरप्यांक सुरक्षा, मनाची शांती. हे पिडेक लागून जायती बूक चडल्या, बेकारी वाडल्या, धंदे सोंपल्यात, लोक रिणांनी बुडला. असलें सगळें दोयाड काड जावं उत्पन्न कर. आनी जीं दोयाड जातात तांकां तुज्या आशिर्वादान भर. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुजो उजवाड दी. आमी हे पिडेचेर झुजूंक जाता आमच्या घरांनी रावन, सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून, मास्क घालून. हें वळखूंक आमकां तुजी कृपा, तुजो उजवाड, तुजो आशिर्वाद दी जेजू. आमेन.